तुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान 2 वोड 22 ते 40. मोजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे ताची शुद्धी करचे दीस बोदले. तेन्ना अशें जालें. कुसवो उगडटा तो दोर एकलो पूत सर्वेस्पराक भेटयलोलो जातलो. सर्वेस्पराचे सुमूर्तींत बरयलोल्या ह्या उतराचो उगडास करून बाळकाक सर्वेस्परा मुखार दवरूंक आनी सर्वेस्पराचे सुमूर्तींत सांगलोलें आसा त्या प्रमाणे कोवड्याचे जोडयेचो नाजाल्यार पारव्याचे 2 पिलांचो लग्न समर्पूंक बाळकाक जेरुसाल्याक व्हेलो. तेन्ना सिमाव नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भक्तिवंत मनीस जेरुसाल्यांत आसलो. तो इस्रायेलाची नवसरणीची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केलें. तो आत्म्याचे प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी समूर्तीचे चाली प्रमाणे बाळकाक जेजूक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन ताका भितर हाडलो. तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हणलें, तुवें म्हाका सांगलां तशें तुज्या ह्या सेवकाक दोनया शांतीन आतां वचून दियात. कित्याक सगल्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हजेच नदरेन हांवें देखली. परजांक उजवाडटाय प्रकाश तुजे परजे इस्रायेलाचो तुवेंच फावो केलो प्रताप. आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसतालें. तेन्ना सिम्यावान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताचे आवयक ताणें म्हणलें, आयज इस्रायेलांत जायतीं जाणां भुंय पडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक तशेंच कोण कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ताका नेमला. ह्या वरवीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्तीं जातलीं आनी एक तरसाद तुजें काळीज आसपास विट्टली. आश्चर्याच्या कुळाची फानुलेची धूव आना नांवाची एक प्रवादीन आसली. ती उत्तर पिरायेक पावलोली. लग्न जाल्या उपरांत विधवा जायसर ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बराबर जियेली आनी आतां पिरायेची तिका 84 वर्सां जाल्लीं. दीस रात उपास आनी मागणी करून ती देवाची भक्ती करताली आनी देव मंदिरांतूच आसली. ती त्याच वेळार थंय पावून सोरूंक देवाक वाखाणूंक लागली आनी जेरुसाल्याची सोडवणेची वाट पळोवन आसलोल्या सगल्यांक बाळकाची खबर ती सांगूंक लागली. आनी सर्वेस्पराचे सुमूर्ती प्रमाणे करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिल्यांत आपल्या नाजारेत नगरांत परत गेली. वर्सांनी वाडटा भुरगो घट जायत वेतालो आनी जाणवायेन बरोन येतालो आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर आसलो. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.